आमी परत एक मोटवें देवाचें उतर आयकुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. निर्गमन पुस्तकांतलें वासाप, chapter 23 verses 25 and 26. तुमी सर्वेस्पोरा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आनी हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो आनी पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो. तुमच्या देशाच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना आनी तांचे पैकी कोणूच वांजणी म्हूण उरची ना. हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो. तुमी सर्वेस्परा तुमच्या देवाची मात्र स्तुती करची आनी हांव तुमच्या खाणाचेर आनी उदकाचेर म्हजो आशिर्वाद घालतलो. पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो. तुमच्या देशाच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना, तांचे पैकी कोणूच वांजडी उरची ना आनी हांव तुमकां परिपूर्ण आवक दितलो. देवाचें उतार हें. देवाचे व्हड उपकार. बसया. दुकराक देवान असो रचला की दुकराक मोळाब पळोवंकूच जायना. Pig cannot see the stars. ताची गोमटी नीटच आसा, ताका वयर पळोवंक जायना. मागीर दुकोर सकयल पळोवन आसतालो खंय. मागीर ताका विकलो. त्या दिसा ताणें पांयांक पुरा बांदून दुकरा व्हरचें गोत्त आसा. दुकरा कशें उकल व्हरून वताय पेटे आयिल्ले बरी. दुकराक पांयांक बांदून एक कारी घालून पायप म्हणी घालून खांदार दवरून व्हरचो आनी ताका व्हरतना उदारो घाल्लो. त्या दिसा फस्ट टायम दुकरान नखेत्रां पळयलीं खंय आनी म्हणालो खंय, येपा सगळी म्हजी जिणी हांवें मेळें पळोवन तूं करसिली, आज पयले फावटी म्हाका भोगलें संवसार इतलो सोबीत आसा. मोगाच्या न्हू आज तावन म्हणी ताळयो भेटोवंक व्हडल्यान कांतारां म्हणूंक आनी इल्लें हांसूंक सुरू करा, नाजाल्यार जिणी सोंडी काळी करून तूं मुख जातलें. मागीर निमाण्या दिसा तांणी पेटयेन दवरल्या वेळार वयर पळयतना त्या दिसा दोळे उक्ते जावचे नात. Is it not? Everything is waste, lost only. जावं नजो. आमी संतोश पावाचें हर एका संगती ती देवान केल्लें हर एकी पळोवन. आनी थोडे चार संगती सांगल्यात. तुमी तुमच्या सर्वेस्परा देवाची मात्र स्तुती करची, हांव तुमच्या कानाचेर आनी उदकाचेर बेसांव घालतलो. These are the two important basic things. हाचो अर्थ तुमकां खावंक जेवंक उणें जावचें ना. आनी सांव पावल कितें म्हणटा, जर तर म्हाका जेवंक खावंक आनी न्हेसोंक पांगरूंक आसा जाल्यार हांव संवसारांत भागी म्हूण चिंता. We need only that much only. आमी आतां इतली वावंट करची, इतली मिनत करची काल्या पासत, ल्हानशें पोट भरूंक न्हय. What else, what else मोगाचें न्हू कालें जाय आमकां खावंक जेवंक मात्र. तें त्या त्या हंतार तें तें खावचें, मागीर सर्ती खावंक जायना. फाटल्या दिसांनी ती एक पिक्चर, एक फोटो तांणी घाल्या तातूंत इंटरनेट ईमेलाचेर इलेक्ट्रॉनीक माध्यमान पब्लीश जाली. एका ल्हानशा चेरक्याक बरो तो एक क्रिस्तांचो भुरगो आसतलो, बरे शूज कोट आनी पुरा घाला. ताका त्या ते भुरग्यांक व्हरची ट्रोली कालें म्हणटात ताका, लोटून व्हरच्याक कालें स्पेलिंग प्रॅप गे, ओके. तांतू व्हरतात एका चेरक्याक लोटून व्हरतात. चेरको बारीक कुशेन असो बसला तातूंत, सादारण एक एक दोन वर्सां असो जायत बरो बसला, शूज आनी पुरा घालून बसला. मुखल्या कुशीन आनी एकल्याक एका मालगड्याक व्हील चेराचेर हाडटात, ताणें सूट कोट पुरा घाला, तोय असो बसला तातूंत, ताका लोटून व्हरतात. मागीर ताका कॅप्शन दिलां, beginning and end is same. Very meaningful. Ah, very very meaningful. आतां आमी इतली वावंट करची, मेहनत करची काल्या पासत, इल्लेशें जेवंक न्हय. That's all. We do so much of work only to put little food on our table. That is what all life is. आनी काल काल जेवल्लें आमकां उडास ना, दनपरां जेवल्लें उडास कित्याक म्हळ्यार भयणी घर बरें करून जेवल्या पळय, तें आतां उडास. मागीर हे 4 दीस जाता ना, उडास उरचो ना. कोल्या पोरमोळाचें खंयच्या फायव स्टार न्हय, सेवन स्टारांत केल्यार ताचो पोरमोळ मागीर आसा. Taste is only on the tongue न्ही. Pay attention. Any tasty food, for that matter any junk food also, for a few minutes on your lips and lifelong in your hips. Pay attention. सत्राय करा जेवताना खाता नाही, सत्राय करूं का. पूण देव म्हणटा, सर्वेस्पर, कम बॅक नाव. सर्वेस्पर देव म्हणटा, तुज्या खाणाचेर आनी उदक, जेवणाचेर, उदकाचेर हांव बेसांव घालतलो. Today we don't have. एक 15-20 वर्सां पयलें खंयच्या टॅपांतलें उदक पिवंक जातालें. रेल्वे स्टेशनान टॅप उक्तें गेलें, उदक पियेलें, कांय जायनातलें आमकां. Now today we have to carry water. दुदाक आनी उदकाक एकीत मोल जाला, सेम प्रायस, लिटील लेस. आनी थोड्या दिसांनी आमच्या भुरग्यांक इस्काला येतना उदक, टिफीन आनी ल्हानशें एक ऑक्सिजन सिलिंडर दिवंक पडोंक की पुरो. Days are not very far. China, they have started some of the oxygen restaurants. They have started already. तुज्या उदकाचेर आनी खाणाचेर बेसांव घालतलो. पिडा शिडा तुमचे तावन पयस सरतली. कोणें पयस करची? देवान मात्र. Pay attention. आमी आतां अशें म्हणटा आसतना हॉस्पिटल्सांक आमी नांव दिलां हेल्थ केअर म्हणून. In fact, in reality, they are sick care. Health care, you yourself, is it not? Each one of us have to pay attention to take care of our health. Health care is ourselves. They are sick care. When you are, we are sick, we go there. आमकां बरें करतात, पाटी हाडटा आमी. सिक केअर. पूण तांणी नांव दिलां health care. There is no argument, let it be. Don't change now, that let it be. But you pay attention, otherwise they will beat me. Yeah. पिडा शिडा तुमचे तावन पयस करतलो. देवान आमकां सकत दिल्या. आमी इल्लें चलचें, इल्लें वावर करचें, सगळें करी जाय, सक्कड संगती जाय. To be healthy, pay attention to four areas. All of us should be physically fit, intellectually also should be upright, interpersonally एकामेका संबंद आमकां जाय जाय, नाजाल्यार आमी पिडेस्त जाता. आनी मागीर इल्लेशें आध्यात्मीक आतां स्पिरिच्युअलिटी, देवाचो आदार जाय जाय. तिसरें, तुमच्या स्त्रियांचो गर्भपात जावचो ना, कोणी वांजणी म्हणून उरची ना. ताचो अर्थ तुमची संतत वाडटली. वाडा जाय, वाडा आनी चडा, देवाचो कायदो न्ही तो या. कित्याक म्हळ्यार देवाक हो संवसार नाश जावंक पळोवंक नाका. वाडा जाय. आनी चवथें, तुमकां परिपूर्ण आवक आमकां तुमकां दितलो. म्हळ्यार तुमी सकडां कांय 500 वर्सां वाचतल्यात म्हणून न्हय, पूण आसले ते दीस संतोसान, समाधानेन, पिसफुली तुमकां परिपूर्ण आवक हांव दितलो. ह्यो चार संगती जाय जाल्यार, from to understand that, we'll go to Genesis. उत्पत्ती ग्रंथांत थोड्यो गरजेच्यो संगती. नाव सुरवेचें वाक्य आमी वाचलें, book of Deuteronomy, no, not Deuteronomy, Exodus, निर्गमन ग्रंथ, chapter 23, verse 25. कालें म्हणटा, तुमी तुमच्या सर्वेस्पोरा देवाची मात्र स्तुती करची. Don't travel in two boats. आतां सवाल, तुजो देव कोण गी म्हणून. Who is your God? तुका रसुल्लो तुजो देव गी या तुवें रसुल्लो देव? Many a time we have created gods, many a time. कोणा एकल्याक ताच्या इल्लेशें भांगर आसा, तो भांगर देव जाला. डॉलराचेर एक वाक्य बरयलां, कालें बरयलां, "We trust in God," but in reality we have added one L there. We trust in, ah, exactly. थोड्यांक तांचें भांगार देव जाला, थोड्यांक आस्त देव जाल्या, थोड्यांक घर देव जाला, थोड्यांक सोबाय देव जाला, थोड्यांक नाकश्यो देव जाल्यात, थोड्यांक तांचे केंस देव जाल्यात. कोणाच्या विरोध न्हय. हांवें अशें पोर उलयतना आमच्या एका सैऱ्या कडेन सांगलें, म्हाकाय म्हजे केंस स्ट्रेट करचे म्हळें. आं, तें बारी सुलाब, उन्न इस्त्री दवर म्हणाली म्हाका. इल्लेशें करया, इल्लेशें आसूं न्ही. कित्याक म्हळ्यार ब्युटिशियनांनी जेवीचें, कॉस्मेटीक विकतले आनी तांणी जेवीचें, बार्बरांनी जेवीचें, इल्लेशें जायचें. पूण चड जाल्यार तें देव जाता. थोड्यांक बारीक घमंड, हांव बारी सोबीत म्हणून बारीक घमंड आसा. एक ताप आयल्यार बाये तुजे पुरा केंस वेतात. थोड्यां थोडी ताप आयल्यार सोंडी वांकडी जाता. It is true, no? There are some fevers, तोंड वांकडें जाता. न्हू घमंड घाल असो करचो. Thank God, thank God, देवान इल्ली सोबाय दिल्या. ओके, आतां थोडीं हांगा आसात, अशें कडेन चिरपूट मारल्यार रागात येवंक पुरो, पूण थोड्या दिसांनी इतल्यो मिरयो पडटल्यो, कितली इस्त्री घाल्यार मिरयो वेच्यो ना. Accept it, accept it, that's all. वळखून घे. Nothing is permanent, no, nothing is permanent. आतां सवाल मोगाच्यानो, तुजो देव कोण? उत्पत्ती ग्रंथ आमकां म्हणटा, आरंभार देवान सगळो संवसार रचलो. God said and God said. तुमी उत्पत्ती ग्रंथ वाचले जाल्यार सगळे 10 पोटी आनी देवान म्हळें, and God said, and God said, just said, आनी हर एकी जालें. तो देव आकाश रचलें, भुमी रचली, सागोर रचले, पर्वत रचले, हिल्स अँड व्हॅलीज, मासल्यो रचल्यो. मासल्यो जावं दी म्हळें, मासल्यो जाल्यो. तो देव. देखून सुर्याक नमस्कार न्ही, सूर्य रचल्ल्या देवाक नमस्कार. Be very careful. चंद्रेमाक नमस्कार न्ही, चंद्रेम रचल्ल्या देवाक नमस्कार. तूं अंतराळाक पळयता आसतना, त्या अंतराळाच्या नखेत्रांक पळयतना, हे देवा, तुवें कशें हें नखेत्र रचलाय, त्या देवाचो उडास काड. नखेत्रां म्हाका वाट व्हरतात, नखेत्रां म्हाका बरें करतात, पाड करतात, नो. मस्त सत्राय करचें पडटा. एक तण पळयता आसतना, हे देवा, तुवें तण रचलाय, कशें रचलाय तुवें तें तण, तुका देवास अशें व्हरूंक जाय. तूं दर्या देगेक गेल्यार ती रेंव, ती लारां, तें उदक, तें पुरा तुका देवास अशें, हे देवा, तुवें कशें रचलाय हें. Every time we must, everything should lead us to God. सवाल, तुजो देव कोण? एका निजा देवाचें मात्र आराधन करचें म्हळ्यार it's a very very in depth knowledge. म्हाकाय ना, म्हाका इल्लेशें मात गोत्ता आसचें मोगाच्यान. तुमी उपरांत आनीक नियाळ करा. दर्या देगेक गेल्यार आमकां पिशंत सुरू जाता. अरे, इतलें उदक कशें रचलां देवान? जस्ट इमॅजीन, तीं ल्हारां येतात, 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 एका उपरांत एक व्हडलीं व्हडलीं येतात, त्या रेंवेच्या तडीक लागतात, फाटीं वेतात. हाव? हांगा दर्यो ना लागीं, पयस आसा. चिंतया, आतां थंय जुहू दर्यो आसा, तुमी गेल्यात आसल्यार थंय. तो दर्यो आतां देवा कडेन म्हणा जाल्यार, हांवें थंय भितर सांताक्रूज पळोवना, गोळीबार पळोवना, म्हाका एक पळयचें म्हणून भारी आशा जाल्या. आनी देव म्हणा जाल्यार, जायत वचोन ये. कालें जायत मासली गोळीबारान दर्येत. मासली सांताक्रूज थंय रेल्वे स्टेशना कडेन दर्येत कोण आमी न्ही. कोण वांचोन उरल्यान तांणी आमकां मासली धरता. जस्ट इमॅजीन. मोगाच्यानो, वाचल्या प्रमाणे हर एका दिसाकय 30,000 व्हडलीं जगलांनी मारतात खंय. So far we don't have any instruments to catch them. एका जगलाण्याचो पावर कितें? What a tremendous power. धाकटी धाकटी येणे मारनंत आसात ती ती आमी कॅर करना ताका. धाकटी धाकटी, when the clouds come together, जगलाणें positive negative sir जगलाण्यांच आमकां दिसा येना, आमी कॅर करना. व्हडली तो देव तरी आमकां मारनासतना देवान राखला न्ही गी. Praise God, praise God. आनी देवान सगळें म्हळें आनी निमाणें देवान मनशाक रचलें so that none of us will claim anything. सत्राय करा तर पण म्हणटना उलोवचें आसा, हें हांवें केल्लें, हांवें केल्लें. कालें तुवें केल्लें, तुवें केल्लें खायये ना. जल्मातना असो जल्माल्लोय जाल्यार कालें करतोय? घर बांदतोय गी? काजार आसतें गी? ह्या देवान एक स्क्रू दिवन नातलो जाल्यार? आज आमी सकाळीं येता आसतना वाटेन एक आमकां एक एटलिस्ट एक पांच स जाण ते पांय ओण ओण सदचे मनीस पळोवंक मेळ्ळे. एका जाग्यार म्हाका भोगलें, ह्या मनशांक त्या जाग्यार उदक समेत ना पियोवंक. खालें पियेतले एवढें चिंतलें हांवें, दटो एक रावया, तांकां हे बाटली उदक म्हणून दिया. त्या जाग्यार कांयच ना. त्या करकट्या वतान चलत्यात ते, कालें पियेतले. नेक्स्ट येतना काराचेर एक चार पांच बाटल्यो उदक पोरण्या बाटल्यान भरून म्हणी व्हरा. तशें खंय पळोवंक मेळ्ळ्यार दिवन सोडा. इल्लो वेळ वेतलो जाल्यार वण्णी तें उदक दिलां म्हणून, एक कॉप शेळें उदक दिल्यार असो प्रतिपोळ तुमकां सूख आसना म्हणून ताणें सांगलां न्ही. खंयचें टॅपाचें बरें येयल्यार वण्णी, बट तांकां तेंय मेळना ते वाटेर. Just pay attention. आनी देवान सगळें रचल्या उपरांत मनशाक रचून त्या भुमी वैकुंठान दवरलो so that none of us will claim that आमी कालें म्हणी केलां. मनशा वरवीं कांय करूंक जायना. देवान दिल्ल्या करीत मनशा कडेन कांयच ना. आज चिंतचें, आमी आतां बसून आसा, देवान एक स्क्रू काडलो जाल्यार घरा कशें येचें? देवान आमच्या आतां दिश्ट काडली म्हूण चिंतया, आमी कशें घरा वयचें? ह्या एक पांयाची एक शीर ओंडरली, कशें घरा वयचें फाटीं? Will you be able to go home? No. त्या देवाक हर एका घडी अर्घा आनी होगळाप, आराधन. एक धाकतेर न्हू तरणाटी, हर एका दिसा पावस येवन दी, वत पडून दी, सकाळीं मिसाक चुकना. ऑफकोर्स तिचें घर तिगे लागीं आसा इगर्जेक. आतांच्या फिरगजेन न्ही, पयलीं आसलें एका फिरगजेन ती. अशें एक दीस उलयता आसतना, दुसऱ्या एका कारणा पासून उलयता आसतना ती म्हणाली, दोळ्यांक दिसनातल्ले 23, 23, 46 chromosomes ते सांगाता येतात. ते कशे परतून वाडटात? तांतलो एक वांटो मेंदू जाता, एक वांटो पाटीचो कोणो जाता, एक वांटो पांय जातात, एक वांटो काळीज जाता. मेडिकल वर्ल्डांत जाप ना. आनी हें चिंतल्यार ती म्हणाली, कांय करूंक ना दुसरें, दिंबेर पडचें, हात वयर करचें, देवा तुका जावं दी अर्गां आनी होगळाप. दाक्तेर कट करतात आनी स्टिच करतात. त्यो वेन्स जॉयन करच्यो कोणें? दाक्तेरांनी गे ना. तांकां देवान इल्ली जाणवाय दिल्या. ते कट करतात, कोण्या बरें नातलें काडटात तरे पटी, कांय गज पडल्यार कालें स्क्रू गे घालून परत फिट करतात, परतून बंद करतात, स्टिच करतात. जॉयन करचें कोणें? देवान न्ही. हाडां समेती कुडके जाल्लीं थोडे पटी अशीं आसता. हाडां सांगाता दवरतात, ते प्लास्टर घालतात, हाडां जॉयन जातात. कशीं? तो करता. हर एका दिसा हजारांनी लाखांनी सेल्स आमच्या जिकुणींतले मरतात, नवे उत्पन्न जातात. कोणें करचें? आनी तें उत्पन्न जायना जाल्यार आमी पिडेस्त जाता. त्या देवाचें मात्र आराधन करी जाय. मोगाचें चिंतलें जाल्यार हर एका दिसा दिंबयेर पडोन हात वयर करन आमी देवा तुका अर्गां, इतलेंच. पूण कितें जालें? देवान सांगिल्लें सक्कडी खाया, त्या रुखा कडशीन वचनाकात. देखून आतां रूख म्हणटा आसतना तो आंब्याचो गी, पणसाचो गी, काजूचो गी, तें गरजेचें न्ही. ऑर्डर ओबे, त्या देवाक आयक. आनी तो वळखा जालें थंयसर. तुमकां गोत्ता स्टोरी एक्सप्लेन करीजे म्हणून ना. बागेच्या मोदें ताणें जिविताचो रूख दवरलो, बरें आनी वायट दोन वांटो. किर्तन एक विसरा नाकात. आनी एक एपिसोड आसा ड्युट्रॉनमी द्वितीय नियमांत chapter 30 verses 15 to 20. ताकाय तकले नांव दिलां दोन वांटो, टू वेज. एक बरी वाट, एक खोटी वाट. तांतल्यान वचनाका, खोट्यांतल्यान बऱ्या वाटेन वच. तुमच्या भुरग्यांक, तुमच्या मोगाच्या मनशांक हें सांगा, पुता दुवे तांतल्यान गेल्यार नासाक वेताय, सारक्या वाटेन वच पुता. That's all. आनी उपरांत म्हणटा मनशान एकसुरें आसचें बरें न्हय. जो कोण हांगा लग्न जाल्लीं कुटुंबां आसा देवाक अर्गां दिया. तुमकां एक जिणये सांगात सांगातीन देवान दिली. Be happy, be grateful, appreciate one another, help one another. देवान निर्मिल्लें तें. थोडे फावटी काजार जावन 30-40 वर्सां उपरांत ती भुरग्यांचें काजार जालां. हांव कित्या बा ह्या मनशा लागीं काजार जाली म्हूण सांगून दुरसोनचीं आसात. तशें आसल्यार सोडा, that is ignorance. आनी थोड्या जाणांनी 30-40 वर्सां जावन उपाद्रत दिल्लें, ते उपाद्र करचे सोडा. कांय लोक मोग करूंक सुरू करा. कित्याक म्हळ्यार कौन सी रात आखरी होगी, कौन सी बात आखरी होगी, कौन सी मुलाकात आखरी होगी, कोई नहीं बोल सकता. तुम दो में से एक को पहला जाना ही है. मागीर सिमिस्त्रींत ताळ्याक जीब लायनासतना भोंव मारचें बेश्टें, युजलेस. भुरग्यांनो तुमी तशेंच आसलीं जाल्यार तुज्या आवयक तुज्या बापायक आज वचून पोटलून धरणे कीस दी, एक शिंवतें दिल्यार येवणी, मरणाच्या पेटेक एक टेम्पो फुलां घालची बेश्टें, तिका पळोवंक या ताका पळोवंक दिसनात. इल्ली घाला फुलकारांक, तांणी जेवीचें न्हय, फुलां इकतले आनी जेवीचें, तांकां इल्लीशीं घाला. देखून हांव पप्पा तुजो इतलो मोग करता, देखून हांवें एक टेम्पो फुलां हाडल्यांत. ताका उलोवंक म्हण जाल्यार म्हणूंक फुलां तुज्या अर्द्याच्या गोडाक घाल, जीव आसतना तुवें दिवनाय म्हाका एक, आज घाल्या म्हज्या मोड्याक आनी घालाय गे तुवें म्हणटा आसतलो मतींत, पूण आवाज भायर येना. देखून उडास दवरया मोगाच्या न्हू, देवान तुमकां एकामेका सांगाता हाडलां जाल्यार काजारी जोड्यांक देवाक अर्गां दिया. And those who have irritated, ill treated, stop doing that one. Mother Teresa कडेन एकलो तरणाटो येवन विचारी लागलो, मादर संवसारांत मस्तू लढाई जाता, झगडें जाता, शांती ना, समाधान ना, कालें करचें mother? Mother gave a simple answer न्हू तरणाट्याक, O young man, you go home. Are you married? Yes ma'am. You go home, तुज्या व्हंकलेक घट्ट धर, पोटलून धर आनी एक कीस दी, पुरो. तुज्या व्हंकलेक दी म्हणाली आसतली. शेजारचो ताच्या ताच्या व्हंकलेक दिवन दी, तो ताच्या व्हंकलेक दिवन दी, समाधान जालें न्ही. Is it not beautiful? It is wisdom. आनी जो कोण कोणी एकली सदांय न्हवऱ्याचो मेंदू खाता जाल्यार stop eating brains and you begin to eat grains, not brains. या थोडीं आसात सदांय मेंदू खावची, nagging to the core. No. आनी आसात बाकी थोडे मस्तू मिनत करतात, मस्त घरा हाण घालतात, खाणा जेवणा कांय उणें ना, पूण जेवतना रडयतात. Very bad, useless, once again ignorance. अरे नीस जावं दी, पेज जावं दी, सांग आतां बसून मोयपासान जेवल्यार जालें आनी कालें जायचें. आनी थोडे आसात घराच्या बागलार म्हणलें नात धांवचें, एका सकाळीं फांत्यार गेल्यार रातीक 12 वरां म्हणसरी काम काम काम. एकलो खंडपणे धांवतालो खंय. मागीर म्हणलो खंय व्हंकले कडेन, एक दीस आमच्या घरा भांगराच्यो प्लेटी आसतल्यो, भांगराचें काप्स सॉसर्स आसतलें. ती तिगे पवित्र आत्म्यान भरली. ती म्हणाली खंय भांगराचीं काप्पां प्लेटी पुराय येतल्यो, पूण तातूंत जेवतना कांय रूस म्हणी कांय चड जायत की जेवणाची? नो, जेवणाची रूस चडना मोगाच्या न्हू, परतून भिरांत कोणी सोर व्हरतात की म्हूण सांगून. भांगराच्यो प्लेटी आसल्या काय सुखां म्हणटात की. मागीर खंय वचूंक जायना तुमकां, प्लेटी प्लास्टिकाच्यो आसूं न्ही पुरो, जाल्यार त्यो मातयेच्यो बऱ्यो जातात, तांदूळ जेवंक खुशी जाता मातयेच्या भशेन. त्यो वायट आहात पळय ताका खालें म्हणटात ताका, या what ever it, त्यो पुरो, ताका व्हडलें मोल ना, त्यो बऱ्यो आहात. त्यो भांगराच्यो प्लेटी जायचे म्हणून नात घरांत. तुका एक जोगतो जिनये सांगात सांगातीन हांव दिता म्हूण सांगून सर्वेस्पोर देवान सांगल्लें. देखून सैरीक सोदतना सत्राय करीचें पडटा. अरे एक सैरिकी देव आशेता गी, देव ती सैरीक दिता गी, देखून टेस्ट आसा. पट्टारे खालेंय केल्यार जायना. देवाच्या योजना प्रमाणे मागण्यान दवरून सैरीक सोदी जाय. सैरीक मात न्हय, तुमच्या भुरग्याक एका इस्काला घालता न्हय, मस्त मागणें कर देवाचो आदार मागा जाय. कित्याक म्हळ्यार इस्कालाक एका भुरग्याक घालें जाल्यार त्या इस्काला तावन मुखल्या 12 वर्सांक काडूंक जायना. धाकट्या इस्काला तावन भुरग्याक व्हडल्या इस्काला घालयेत, व्हडल्या इस्काला तावन धाकट्या इस्काला घालूंक जायना, भुरग्याक डिप्रेशन सुरू जाता. देखून तुका आनी 12 वर्सां उपरांत तुजें हें काम आसात गी, तुका तें फीस बांदूंक तांकात गी. It is wisdom. मस्तू भुरग्यांचो भारी उपाद जालें ह्या कोरोना वेळाचेर, काम गेलें, तसो जाल्यार व्हडल्या इस्कालाक धाडूंक जायना. पे अटेन्शन. मस्तू संगती आसात. हें तेंत म्हणून न्हय, एक घर काण घेतना जावंक पुरो. 30% तुज्या सांबाळान तावन तुवें लोन बांदचे भशेन आसल्यार तुवें घर कर येत खंय in general, not more than that. कित्याक म्हळ्यार 30% तुका घर चलोवंक जाय इन जनरल, आनी 30% तुजें सेविंग्स जायचे, आनी 10% तुका एन्जॉयमेंट जायचे. तुवें इल्लें भोंवना काय? EMI can be only 30% खंय, म्हाका गोत्तू ना, जाणट्यांचें उतर आयकलें हांवें. तुवें 80% EMI बांदलें जाल्यार जेवचें खालें, आनी तें फाल्यां काम उसळलें जाल्यार करताय खालें. It is not a joke. देखून हर एका संदर्भाचेर त्या देवाचो आदार मागोवन दिंबेर पडोवन मागणें करून आमी काम करीत जाय. हे देवा म्हाका जाणवाय दी. आनी देवान ताच्या जाणवायेन दादल्याची बोर काडून स्त्रियेक रचली. बोर काडिल्ल्या कुडले दादलो अस्कत जालो. Remember that. Bore that which gives protection to the heart, no? एक काडली कट करून. Now man became weak so that she becomes the support. आतां त्या काळजाक धैर्य दिवची, आदार दिवची स्त्री जाली. God did not remove bone from here, neither from ankle. No. Lot of wisdom. ह्या वाचपांनी कितें जाणवाय आसा. So both are equal. Pay attention. दादलो आनी स्त्री समासम जावन, they are not slaves, they are servants. पतीन गुलाम न्हय, कोणी कोणाचे गुलाम न्हय, कोणाकच देखून माथ्यार बसोवंक ना. Pay attention. कोणाकी माथ्यार गुड बांदूंक दिवं नजो. देखून सांगणी अशी आसा, माथ्या वयल्यान उपच्या सुकण्याचेर तुका कंट्रोल ना, पूण माथ्यार गुडबांच्या सुकण्याचेर कंट्रोल आसा. गुड एका दिसान बांदूंक जायना. Don't give anybody opportunity to sit on your head. तुजी जानवाय उपयोग कर. दादलो जावं दी, स्त्री जावं दी, कोणीय जावं दी. Because God has created all of us equal. If somebody is a government official, you give respect. But you need not be afraid of that man. For what? He is also a person, you are also a person. He is also working, you are also working. He is putting food on his table. तूं तुज्या मेजार तुवें जेवण घालचें, तो हाडून घालना. Let him do his duty. दादल्यान दादल्याचें काम करचें, स्त्रियेन स्त्रियेचें काम करचें. Equality, respect for male and female, and we must respect all of us. कोणी 75 आनी कोणी 125 न्ही. Whether it is a parish, at home or anywhere, all are equal. कोणें विचारलें खंय, what is the difference between a film star and a poor girl from our parish? What is the difference between a film star, renowned film star, and a poor, simple, ordinary girl from our parish? Somebody answered, seems to be, not in quality, but in quantity. Some may be 60 kg, someone may be 40 kg. Quantity is different. Quality, no, quality same. ताचे थंय आत्मो आसा, हांगाय आत्मो आसा. ताचे थंय दोळे आसात, हाचे थंय दोळे आसात. Not in quality. Qualitatively no difference. देखून कोणाक एक बार एक घमंड गरूर खंय, no. Only difference in quantity. एकली तिके मोठी जावंक पुरो, एकली बारीक आहा. एकली लांब जावंक पुरो, एकली मोटवी आसा. मोटवेनी तिके हाय हिल्स घालचे, इक्वल जावचें. देखून तो देवान हाय हिल्स केल्यात. पेन्सील टीप घालतना सोत्राय घरा खंय पडल्यार पॅन कार्ड मोडल्यार स्पॅर पार्ट्स मेळनात. Respect must be given. So no slavery mentality. दादले मनीस बायल मनशां आमच्या सगळ्यांक आमी गौरव दिवंक आसा. One important factor there. म्हज्या मासाचें मास हाडाचें हाड म्हणालो आदांव न्ही गे. Yeah, something beautiful. All of us आमी मास आनी हाड. मासाक सड्ड टायम ना, घडयेन मोव जाता, कुंब कुसता. हाडां very strong. So we all of us, we have got weaknesses and our strengths. आमचें थंय देवान दिली सकत आसा, आमचें थंय अस्कत काय आसा. Anybody can fall any time. देखून कोणायकी पळोवन हांसूंक ना. इंसान को गरीब बनने में वक्त नहीं लगता है, किसी को भी बीमार बनने में होने में वक्त नहीं लगता है. आतां आमी बरी भलायकेन आसा म्हूण आसूंक पुरो, चिंता जावंक पुरो. आमकां एक मारेकार पिडा आसा म्हूण एक रिपोर्ट येवंक कितलो वेळ जाय? Does it take much time? No. देवाकार गांधी येवचें, देवा तुवें आज भलायकी दिल्याय, फाल्यां गोत्तू ना. देखून लग्न जिवितांत पळय, सुखांत तशें दुखांत, पिडेन तशें भलायकेन, मोग करता, मानान लेखता, विश्वासी रावता, देवा मुखार आनी मनशा मुखार, आल्तारी मुखार दिल्ली भास. तुजो मोग करता, मानान लेखता, विश्वासी रावता. तीन संगती. कोणेंच बोळ करिनासतना आप कुशेन तुमी आयल्यात गी? सांग रे बाबा, घट्ट सांग. थोडे पडीन तो खोंकली काडूंक पुरो. ना ना, खोंकली मागीर सोमा काण जावन ते. आतां सांग परतून, परतून मायक दिता. आतां सांग घट्ट. देवान दिवची कशीं भुरगीं बाळां तूं स्विकार करताय गी? सांग आतां. वय म्हूण सांग नाल्यार न्हय म्हूण सांग. न्हय म्हूण सांगल्यार फाटीं वच. खंयच्यान शर्त घालून काजार ना. तीन संगती आसात, फ्रीडम, नॉलेज अँड will. कोणेय बोळ करिनासतना आप कुशेन तूं काजार जावंक हांगा आयलाय गी? ताणें वय म्हणोंक फोर्सार न्हय. सांग रे म्हूण सांग, कोणें बंदूक दवरना न्हय. काजारी जिविताचे सक्कड जबाबदाऱ्यो तूं जाणाय गी? नॉलेज. आयच्या दिसा एक कहलें ल्हानशें कुटाम जाल्यार एक 25,000 रुपया म्हण नाका ते एका कुटुंबाक, उण्यांतले उण्यार. He should know, husband should know that. काजार जावंक चेड्या नाका गोत आसाचें. म्हज्या बाबा कडेन का आसा ते ताचे रे बाबा. तुजे तुजी कॅपॅसिटी कालें, तूं काम करताय, तुजें सेविंग्स कालें, व्हंकल बाय तूं कालें म्हणटाय. कांय न्ही जाल्यार एक 4 किलो तांदूळ वांटून पानपाळ्यांनी चटणी कर म्हणी विकून कुटाम पोसता म्हणलें धैर्य चेडवा भुरग्याकय जायचे. व्हेरी इम्पॉर्टंट हा. You must make your children to stand on their feet. भुरग्यांक जबाबदारेचीं भुरगीं करा. तांच्या पांयांचेर तांणी उबें रावाचें, कोणाचेर होंदोन रावोंक ना. कित्याक म्हळ्यार कोणाक केदळा कितें जाता म्हणून गोत्तू ना. जावंक पुरो, काजार जावन थोड्या दिसांनी कोणा एकल्या कठीण मारेकार पिडा आयली, काम करूंक जायना, रडून बसचें जायना. मुखार वचूंक आहा धैर्यान, भियोंक ना. ऑफकोर्स त्या टायमार देव कृपा दिता, देव बेसांव दिता. ते पूण चिंत्या, एक शॉर्ट टर्माक कांय एक्सिडंट म्हणी जालें, सांगूंक जायना आमकां. ऑफकोर्स थोड्या काळा खातीर कुटुंबांच्यानी कुमोक करयेत, पूण सदांय करूंक जाताय. देखून आमच्या भुरग्यांकी आमी एक मुखाराच्या भशेन धैर्यान आमकां वाडय जाय. बारीक गरजेच्यो संगती. आनी उपरांत एक या दोन संगती. एक दादलो आपणाच्या आवय बापायक सोडता. Don't make a mistake. ताका अनुस्वार घालनाकात. सांडटा न्हय, सोडता. चेड्याक ताच्या आवय बापाय तें जबाबदारी आसा, चेडवाकी ताच्या आवय बापाय तें जबाबदारी आसा. Don't stop them. मोगाच्या दादल्या मनशानो, तुमच्या व्हंकलेच्या आवय बापाय केली कुमो करूंक तिका हक्क आसा. इतलें पुरो शिकापाणी दिवन तुज्या हातान दिल्या जाल्यार तांणी कांय म्हण तांकां पळोवंक आसा. पूण सक्कड पोटली बांदून व्हरनाकात. समुंदर की मच्छी तो पानी पी जाती है, समुद्र को कोई फर्क नहीं पड़ता है. अगर पूरा पानी पी जाए तो समुद्र सूख जाता है. समझदार को इशारा काफी. कांय इल्लें तांकां दिया, मागीर तें वचून फाटीं येतना इल्लेशें पाल पणस, आंबे, पणस आनी कितें आसा तें आनी तीं बांदून दितात. इक्वल जालें. तांकां इल्लें कास दिवचें, तें इल्लेशें मांस दितात. बरें बरें इल्लेशें दुकराचें मांस आनी कालें परत बांदून दितात. That's a beauty न्हू, बरो संबंद. देखून जावया की जबाबदारी आसा माई मावांक पळोवची. तांणी व्हंकलेच्या हातान दिवन हाडलें, हे म्हज्या लेकार इल्लें दी तूं तांकां व्हर न्हू. तांणी कांय इल्लें जमो करून पाले आमकां तर दितात ती फाटीं. या ती कोणाक दिवन दी, तोंदरे नात. आमची जबाबदारी. That is how we build relationship न्हू. खाली तूं वचोन थंय थावन तूं बांदून हाड म्हळ्यार जाता तर. तशें जायना. Pay attention. There is a love relationship, giving and taking. मोगाच्यानो, तीं उक्ती आसली, तांकां लज नातिल्ली. उक्ती म्हळ्यार वस्तूर ना म्हणून न्हय, वस्तूर आसलें. मोतींत उक्ती आसली, काळजांत उक्ती आसली, तांच्या मनांत उक्ती आसली, तांच्या मदें गूट नातिल्लो. Quickly I will say a few things. सकास सोरोप आयलो. कित्या खातीर सोरपाची इमेजरी दिल्या? खंयचेंय खोटेपण आमच्या कुटुंबांत भितर येतना आवाज करिना, जिवदाळ येतना आवाज जायना. Pay attention. जावं दी सोरो, जावं दी सिगरेट, जावं दी गेलें गुडका ह्या पान पराग, घरा भितर येतना आवाज जायना. मागीर कोण एकल्यान विचारलें खंय न्हय, बाबा हें पियेल्यार कोंकली वेता गी? तो काल म्हणालो, कोंकली कित्याक, म्हजें गरी गेलां. आवाज मागीर येवचो कोंकली काडटना, सुरवेर भितर येतना येना. Pay attention, pay attention. देखून थंय सोरोपाची इमेजरी दिल्या थंयसर. आवाज करिना येतना, पूण मागीर आवाज संवसाराक कळटा कोंकली काडटना. आनी सोरपान नाडलें एका रितीन. वन मोर इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट विचारलें, त्या रुखाचें फळ खावं नजो म्हूण सांगलां गी? Answer could have been one sentence, yes or no. पूण येवेन 1 किलोमिटर लांब आन्सर दिलें. वय आमकां खावं नजो म्हळां, खावं नजो मात न्हय, आपुडूंकय नजो म्हळां, देवान सांगूंकच नातलें. Dear friends, while talking time, speak only minimum words. बाबा कसो आसाय तूं? घरा पुरा हुशार आसात तूं? पुरो काल रांदलें तेंय विचारलें कुठे तुका सुटी करतात, तुका निस्तें करतात, गरज ना. ती खालें खावं दी सायबा, तांच्या रांदच्या कुडा काल्याक येताय तूं. तूं आयलाय सोप्यार बस आनी सोप्यार तावन वस. हॉलांत बसलाय, हॉलांत तावन तूं वच न्ही, रांदच्या कुडान कित्याक तिळताय? काल रांदलें, काल काल केल्लें, काल ती टी व्ही केदाळ हाडली तुका घाल्याक आतिका प्रसंगा. ती टी व्ही हाडटा, ते होम थिएटर हाडटा, तुका घाल्या पडून गेला. तूं दुदाक गेलाय, म्हशीचें मोल घाल्या तुका म्हणटाले मालगडे. दुदाक गेल्ल्यान म्हशीचें मोल विचारू नजो. देखून वायल टॉकिंग टायम ऑल्सो गरजेचें एक या दोन शब्द जायत, म्हाका काम आसा, मागीर मेळया. हें कशें गे म्हूण जाल्यार 2 घंटे पुरा उलोवन, संवसाराचें पुरा उलोवन मागीर अशें म्हणचें गे सेल्ले आमकां घाल्याक तांची खबर. 2 घंटे सगळ्या संवसाराची खबर उलोवन आमकां घाल्याक सेल्ले तांची खबर. एकल्याकय सोडूं ना, सगळ्यांच्या विशयांत खबरो उलोवन जाल्या उपरांत आमचें लास्ट सेंटेन्स हें, आमकां घाल्याक. मोगाच्यानो, आतां आमकां लिसांवां पुराय लिसांवां आनी चुकोन पडली, देवा बरी जावंक आशिल्लीं लिपोवन रावलीं, देवा बरी जावंक आशिल्लीं लिपोवन रावलीं. तांकां वस्तूर देवान दिल्लें, आमी उक्ती आसा म्हणाली, उक्ती आसचे मोनजातीन. मनशाक देवान 100व्या दिसा रसल्लें, उत्तीम जावन परत मोनजातीच्या हंताक गेली. Should not be. आमच्या मनशाच्या लेवला तावन मोनजातीच्या हंताक वेचें न्हय. ताच्या उपरांत 3रो अध्याय, आदांव, Adam and madam, where are you? Where are you म्हळ्यार तुमी नासीक आहात गी या बॉम्बे आसात गी, बेंड्रा आसात गी? No. In what situation are you in? खंयच्या गतीर आसाय? बेवडो जालाय गी, सोर जालाय गी, घरांत उपाद्र इरिटेशन करचो मनीस जालाय गी, ह्या चार जाणांक कुमोक करसो जालाय, हेरांचें सोरचें मनीस जालाय गी तूं, लुटसो जालाय गी. In what state are you in now? हें सवाल आमकां जाप दिवंक आसा. तुका हांवें एक याजक केलो, तूं आतां खंयच्या हंतार आसाय? तुज्यो जबाबदाऱ्यो सारक्यो करताय गी? तुजें इल्लेशें मागणें, तुजें मीस रजार बरें करून करताय गी? तुजे कडच्यान आयिल्ल्या मनशांक मोगान तांकां कांय इल्लेशें कुमोक करून तांकां इल्लें मागणें करून उत्तेजन दिवन धाडटाय गी, या बोम मारून तांकां दुखोवन धाडटाय? What state are you in now? ताच्या उपरांत चवथो अध्याय कांय ना विचारता, तुजो भाव खंय आसा? मोगाच्या न्हू, तुमच्या संबंदिकांक सोडून घालनाकात. जर तर देवान तुका उंच उबारला जाल्यार हेरांक एक बरें कर, उपाद्र करनाका, उपाद्र करिनाका. देखून तुमी हो एक म्हजो एक उद्देश आयच्या दिसा नियाळ आसो, तुमी पवित्र पुस्तक वाचूंक सुरू करा. खंयसर तुमकां एक तिकेशे हर एक वाक्य खुंयचोय तुमी एक वर्सस काडा, तातूंत देवाची जाणवाय आसा. पूण मोदें मोदें वाचिनाकात, उत्पत्ती तावन वाचूंक सुरू करा. You begin. 22 वर्सां जालीं नवो आनी पोरणो सल्लो कोंकणींत आमकां मंगळूर घरांक मेळोन. The year 2000 जुबलेवाच्या वर्सा प्रिंट कर मेळ्ळा आमकां. ह्या 20 वर्सांनी आमी एक पोटी म्हणी वाचूना म्हळ्यार वेर आर we? खंय आसाय तूं? खंय आसाय? दिसाक एक चॅप्टर वाचल्यार 4 वर्सां जाय फिनीश करूंक. दिसाक एक 2 चॅप्टर म्हणी वाचा, कित्याक म्हळ्यार कोणाक गोत्तू 4 वर्सां आमी वाचता गी म्हणली गॅरंटी ना. न्ही, पयलें कोरोना आयिल्लें, मागीर बिल्ल बरोवना म्हूण एक आयलें. हर एकाकी बिल्लांत न्ही भरलीं, बिल्ल बरोवना. आनी आतां तिसरें जल्दी मारोवना म्हूण आयलें जाल्यार वाचूंक वेळ खंय आसा? देखून तुर्तान एक वाचून मुक्ती थंय सवालां विचारल्यार जापी दिजे न्ही. खंय गी एका नॉर्थ कर्नाटकान खंय इस्कालान भुरगीं फेल जातालीं खंय. मागीर कोणें विचारलें आसता कित्याक भुरगीं फेल जातात? ताका जाप दिली खंय कोणें एकल्यान, इस्कालांय बरीं नात, सोमानात, भुरगीं सोमानात, टिचरांय सोमानात, देखून भुरगीं फेल जातात. ताका आनी एकलो म्हणलो खंय, पूण परिक्षे वेळार टिचरां बूक व्हरूंक सोडटात न्ही. वय, बूक व्हरूंक सोडटात, बुकार खंय आसा म्हूण गोत्ता सजें न्ही, बुकार खंय आहा म्हणून गोत्त नाल्यार बरोवचें कशें, पळोवन बरोवचें जाल्यार कशें? आतां आमकांय थंय आतां देवान कांय बूक उक्तो कर माता वचो वांजेल काड म्हणटना आमी पोरण्या सोदल्यान सोदल्यार ह्या सिराकाचें ग्रंथ म्हणटना निमाण्या भागान नव्या सोल्यान सोदल्यार सोदल्यार देव आमची कात सोलून काडूंक, आमची कात व्हरून काडूंक. मोगाच्यानो, पवित्र पुस्तक वाचया आमी इल्लेशें, आनी मस्त आसा नियाळ, आमी खंयी पावना, इल्लेशें मात जालें. देवान पावो केल्यार मुखल्या दिसांनी कांय इल्लेशें रेकॉर्ड केल्लें तुमकां वाचूंक आयकूंक मेळटलें मुखल्या दिसांनी. करया, पूण तुमी रावयनाकात. आखेर करच्या परस फुडें मोगाच्यानो एक दोन गरजेच्यो संगती, गरजेच्यो संगती, 2 संगती मात तुमच्या गमनाक हाडटा. मनशान केल्ल्या पातका पासत कशें आतां कोरोना आमकां आयला त्या टायमाचेर हें काल्याकून गोत्तून आमकां आमच्या पातकाक एक शिक्षा म्हूण काण घे, बरें जातालें जावं दी. त्या वेळार बुर्तुगोल आयिल्लो. बुर्तुगोला उपरांत नवे नितीवंत मनीस परतून ताणें दाका मोडो लायलो. नासिकांत दाको मस्त आसात, ताणें लायलो पयल्लो मनीस म्हणटा, आनी दाकांचो रोस सोरो पिवन आमाल जावन उक्तोच न्हिदलो. पवित्र पुस्तक. ताका तेग पूत, एका पुतान पळयलो आनी ताणें वचून आनी दोगांक सांगलें, येरे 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 बाब थंय उक्तोच न्हिदला. ताचेर शिराप पडलो. पूण त्या दोगां जाणांनी पाट घालून बापायक पळयनासतना एक चादर हाडून बापायक धांपून मागीर पळयलें. एक लिसांव कोणाचें उणेपण तुमकां कळटा आसतना गूट सांबाळूंक कायदो आसा. तांकां वाऱ्याक धरचें न्हय, वाऱ्याक धरचें न्हय. एक उडास दवरा, कोणाचीच मर्याद काडची न्हय. एनॉनिमस लेटरां बरोवचीं, इलेक्ट्रॉनीक मिडियाचेर पब्लीश करचें, कागदां प्रिंट करून वाटेर घालचीं. नो, उडास दवरया. नोव्याच्या पुताक शिराप पडलो, तूं गुलाम जातलोय म्हूण सांगलें, गुलाम जालो. आनी आनी एक उडास दवरया, आब्रामाक पुताक बली भेटेचें म्हणटा आसतना कितें म्हणालो? पूत विचारता, बाबा उजो आसा, सुरी आसा, लांकूड आसा, शेळी खंय आसा बाबा? What did he say? काल म्हणालो बापूय, पुता देव दितलो. तुमच्या लागीं कोणीय येवन कश्ट सांगता आसतना तांकां परतून साकलां घालनाकात. कोणी येवन सांगोंक पुरो, आंटी हांव एक सैरीक सोदते आसा, म्हाका एक सैरीकच लागना. ओ तूं काकय रे सैरीक लागोंक, तूं का कोण रे चेडूं दिता, तूं हांवकारत रावचें रे. नेवा पुता भियेनाका, देव तुका एक दाखोवन दितलो. ह्या अंकल हांव कितलो तेंप तावन ट्राय करता एक भायल्या गांवा वचूंक. आतां भायल्या गांवान चान्स आनी कांय नात रे. तुका खंय विजा मेळोवंक आनी तूं हांगात खंय काम पळय. नो, don't discourage. आमी मागता पुता तुज्या पासत, देव दितलो, देव दितलो. साबार जाणां येवन सांगोंक पुरो, काजार जावन 5 वर्सां जालीं, 8 वर्सां जालीं. तांकां उत्तेजन दिया, पवित्र पुस्तकाच्या उतरांनी तांकां प्रेरीत करा. भियेनाकात भुरग्यांनो. अब्राम आनी साराक at the age of 99 देवान भुरग्यां दिलां. जाकारीक आनी एलिजाबेथाक म्हाताऱ्या प्रायर दिलां. सामुएलीच्या आवय बापायक भुरगें नातलें. कॉन्फिडंटली you tell, देवाची खुशी जाल्यार येवच्या वर्सा ह्या वेळार तुमच्या घराय एक पाळण्या बांदूंक सर्वेस्पर देव फावो करतलो म्हूण सांग. मागोवन बरें एक ल्हानशें मागणें करा, धाडा. कितल्या जाणांक उत्तेजन दिल्ल्यांक देवान भुरग्यांचें देणें दिलां. भुरगें मोगाच्यान देव सोडून घालना, देव सोडून घालना. आनी प्रत्येक जाण हांगा तुमच्या मदें या तुमच्या कोणा वळखीच्या मदें जर तर तसलें भुरग्यांचें देणें नातलीं कुटुंबां आसा जाल्यार तांकां सांगा, तो बी ताचें ग्रंथ 8वो अध्याय ओळ 4 तावन 8 म्हणसर वाचूंक सांगा तांकां सदांय. काजाराच्या पयल्या रातीक सक्कड लोक गेल्या मागीर दिंब्यार पडली, मागणें केलें, हे देवा, not for lust but for love I have married this my sister. काळजाच्या प्रामाणीकपणान हांव तिचे कडेन काजार जालां. देवा तुवें तिका म्हजी पतीन करून दिल्याय. आमकां आमकां भुरग्यांचें देणें तूं भुरग्यांक पळोवंक फावो कर. आमचे म्हातारे प्राय म्हणसरी केंस पिकता म्हणसरी सांगाता रावंक फावो कर म्हूण दोगांय जाणां दिंब्यार पडून मागलें आनी दोगांय जाणांनी आमेन आमेन म्हळें. उत्तेजन दिया, कोणाकच डिस्करेज करनाकात. पुता देव दितलो आनी गॉड will give. आमी उबे रावया, एक गीत आमी गावया. हाच्या उपरांत सक्रामेंत हाडूंक आसा वयर. मागीर मोठो एक आराधन करून देवाचें बेसांव घेवया. आनी आज तुमी आराधना वेळार विशेश जावन मागा, देवा तुजें उतर वाचूंक म्हाका तूं सकत दी, तुज्या उतराचेर नियाळ करूंक म्हाका तूं जाणवाय दी, तुज्या उतराचेर म्हजें जिवीत बांदून हाडूंक तुजी कृपा म्हाका दी म्हूण सांगून मागा. तितल्यांत पुरो.